जालोलो हांव जाला हिंगा काम करता हिंगा आनी आजूनय असो हिंगाच आहा. म्हाका 75 वर्स चलता, आजून हांव रांपोण वयता. रेमेत पेरेरा हांव रांपोणकार. आं, ही नोटीस सुमार 20 पाटोरी जाली आमकां येवपाक लागल्या. आयज कितलीं वर्सां जालीं नोटीस सोतायताय जाल्यार हांव फिशरमॅन, इतलीं वर्सां पळय बायल भुरग्यां बीन हांवें खंय वचपाचें? म्हाका तें गोवोरमेंटान सांगपा जाय. तें आमगे मुगे गोर काल पयर काडलो गोर न्हय, तें म्हजो पांय रावन मेलो, म्हजो शेपाय रावन मेलो. आमी सगळे खानदान हिंगाच काबार जालो. जाल्यार सांगाय म्हाका आयज खंय वचपाचें तें. चल बाब, तेंगे नोटीस येताय आतां येताय तो म्हयने म्हयन्यान 2 2 3 म्हयन्यान तेंगे नोटीस आमगे येतोय आमकां. जाल्यार केन्ना बंद करतले आनी कितें करतले म्हण आमी नोणय. त्या आडेन नोटीस येताय, त्या आडेन दोरी सोतायता, ते आडेन हो सोतायता, कोण कोणूय सोतायताय. आमी कितें करून रावपाची? आं, केसली हितून रावपाची? सरकार आमकां वयता तिणी रावपा दिना. कितें करपाचें आतां? जीव दिवन मरपाचें? सरकारानूय येवन आमकां मारून उडोवपाची हिंगा. त्या जातीन येवन आमची गवड दाबून ताणें उडोवपाची आनी कोण उडयतलो?